देव बरो दीस दिवन आमकां सुमेस्तांक देमसार लागलेलो एकलो मनीस जेजू लागीं येता आनी तो व्हडल्या तळ्यान बोबो मारता आनी म्हणटा, नजरेच्या जेजू, कित्याक तूं आमच्या खबरेक आयलाय? देमसाराक जेजूचें नांव कळीत आसा आनी जेजू तो म्हणून उलो मारता आनी थंयसर तूं देवाचो पूत म्हणून थंयसर व्हडल्या तळ्यान बोब मारता. पळया, देमसार लागलो व्यक्ती, देमसार म्हळ्यार खोटो आत्मो थंयसर जेजू म्हणलें नांव तो उलो मारता आनी थंयसर सिनोगोगान तो आसा. म्हळ्यार देवाळान साब्बाताच्या दिसा थंयसर आसा. जेजू म्हणून नांव उलो मारता आनी तूं देवाचो पूत म्हणून तो तोंडांत उसारता. पूण ताचे थंय कसलीच बदलावण येना. खोट्या आत्म्या थंय कसलीच बदलावण येना. देमसार थंयसर हर एका कडये थंयसर आसल्यार जेजू म्हणून ताणें उलो मारल्यार वा देवाचो पूत म्हणून ताणें मानून घेतल्यार थंयसर भियान तो मानून घेता. पूण सोमी धनी म्हणून तो मानून घेना भाव भयणीनो. तर आमी कोणेय चिंचे नाका जेजू म्हणून तोंडान उलो मारलें देखून आमकां सोडवोन ना भाव भयणीनो. जेजू म्हणून हांवें काळजांत सत म्हणटाना भावार्थ दवरतना जेजू क्रिस्तान म्हजें तें कितें केलां तें म्हाका समजताना मात्र म्हाका सोडवोन, कित्याक भावार्थ थंयसर शुभ वार्ता आयकतना तो भावार्थ आमचे ते उपजाता. देमसाराक बदलूंक अवकाश ना भाव भयणीनो, कित्याक देमसाराक एमकोंड येदोळस रोसून जाला. सैतानाक आनी सैतानाच्या दुतांक थंयसर तो रोसून जाला. पूण म्हाका आनी तुका रचला त्या सर्गार निवास करूंक, कित्याक संवसाराच्या स्थापने आदींच जेजू क्रिस्ताद्वारे बापान आमकां विंचून काडल्यान ताची भुरगीं जावन निश्कळंक आनी निर्दोशी जावन आई बावीणे आमकां विंचून काडल्यांत, शेळयेच्या रक्तान आमकां विंचून काडल्यांत, जेजू क्रिस्ता थंय विंचून काडल्यांत सर्गार आमकां निवास करूंक भाव भयणीनो. कित्याक कित्याक म्हळ्यार हांवें ताच्या सांगाता सदांच जियेचें म्हणून. आज जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरल्याक जेजू क्रिस्तान मानून घेवचें आपणाची भाव भयणी, बापान मानून घेवचें आपणाची भुरगीं म्हणून परत स्विकार करता. बायल्यान कितेंय तें जावंक पुरो भाव भयणीनो, बायल्यान कशेंय तें दिसूंक पुरो, तें पाताक तुमकां दिसूंक पुरो, पूण जेजू क्रिस्ताक जर तर आत्म्यांत नेसल्याव जाल्यार त्या प्रेरक आत्म्याक आमी घेतला जाल्यार बापान आमकां येदोळस स्विकार करन जाला भाव भयणीनो. हांगासर तो देवाचो पूत म्हणून वळखल्यार देमसाराक जेजू फॉर्मायता भायर सर म्हणून. ह्या मनशांतोन भायर सर म्हणटा. वय भाव भयणीनो, थंयसर भायर सरतना तो मनीस शांत जाता. वय आमचे भितर जेजू क्रिस्ताचें येणें, जेजू क्रिस्ताचें उद्धार केदळा मास जाता त्या दाळा मात्र आमी शांत जाता, त्या समाधानान भरता आनी जेजूचो प्रेरक आत्मो भावार्था वरवीं आमकां स्विकार करूंक साध्य जाता. आनी तो प्रेरक आत्मो आमकां बापाची भुरगीं करता मात्र न्ही, परत आमकां गुलामां करिना, परत आमकां सैतानाच्या अधीन करिना. बगर रक्ता मासाचे आमी जावन आसतनाच हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 2:14 मरणाच्या अधिकाराच्या त्या सैतानाच्या अधीन आसले आमकां ताच्या मरणा वरवीं आमकां सोडयलां जेजू क्रिस्तान. आज आमी गुलामां न्ही, बगर जेजू क्रिस्ताची भाव भयणी देवाची भुरगीं जावन आसांव असलें भाग आमकां फावो केला. आनी ह्या जेजूचेर आमी भावार्थ दवरया, खरो जेजू देवाचो पूत, म्हजो सोडवणदार. आमेन.